राज्यात एके वाटेन रवींद्र भवनात जाल्लो भ्रष्टाचार आणि अवतिकाय उक्ताडार येत आसा जाल्यार दुसरे वाटेन म्हापशा रवींद्र भवनाची मागणी नेट धरता। म्हापशा आसा तरी कितें अशें म्हणत थळाव्यांनी खर टिका केली। आता म्हापसा रवींद्र भवन जातलो काय ना हे मात वेळच सांगतलो। म्हाका याद जाता स्वर्गेश विष्णू सूर्यवाघाची, कित्याक तो खुबदां म्हाका म्हणटालो की म्हापशान म्हणटा तो कितलेशेच कलाकार आसा, अशें न्ही की थोडे मोजकेच कलाकार आसा। म्हापशा एक कलाकारांची कितें म्हणटा तो खाण म्हणटालो तो म्हाका सांगतालो। सो हांवें पळयलां की जे नाटक कलाकार आसा आनी कोण आर्टिस्ट आसा, बरे बरे आर्टिस्ट म्हापशान आसा, आनी कोण पोर्ट्रेट आर्टिस्ट आसा, मागीर स्टॅच्यू स्कल्पचर आसा, अशे विविध कला आशिल्ले आर्टिस्ट म्हापशान आसा, रंगभूमी गाजयणारे लोक म्हापशान आसा। पूण आज जर म्हापशान पळयत जाल्यार एक रवींद्र भवन म्हापशा सारक्या सिटीन करूंक जायना, शक्य जायना। आनी आमदार फक्त तोंडाची बातां उलयता, खंयच्याच बजेटान म्हापशा खातीर रवींद्र भवना खातीर तरतूद केल्ली ना। तरी आसतना केन्नाय विचारल्यार वो आमदार सांगत सुट्टा की आपण रवींद्र भवन बांदलो। अरे तुका हांगा प्लॅन्ड वर्क आसा ताजे पयशे हाडूंक जायना, जाल्यार जे तरतूदूच सोयूच केल्ली ना बजेटान ते पयशे तूं खंयच्यान हाडटलो? अशा प्रकारचे फटींग राजकारण हो आमदार करत आयिल्लो आसा। हांव ताचे कडेन मागता कितें, आमकां सगळ्यांक रवींद्र भवन जाय। फक्त रवींद्र भवन इतलेंच न्ही की थंय ऑडिटोरियम आसतलो आनी आमकां वचून थंय नाटकां पळोवंक मेळटलीं, इतलेंच मर्यादीत ना। जर रवींद्र भवन आसलें जाल्यार थंय विविध जे भुरगे आयचे आसा, आज भुरगे आमी पळोवंक गेल्यार फक्त मोबायलार आनी टीव्ही आनी बाकीचे लॅपटॉप पळोवंक बिजी आसता। आवय बापायक आज खूब प्रश्न पडिल्लो आसा कितें करचें तें। हांव स्वता एक बापूय, म्हाका सुद्दां एक प्रश्न पडिल्लो आसता की अरे हाजें कशें, हाका खंय घालूं काय म्हणून। पूण कितें आसा, हांगा कांयच फॅसिलिटी म्हापशा ना। आमच्या म्हापशेच्या आमदारान येदो मोठो बोवाळ केलो, पण प्रात्यक्षीक जर पळयशीत थंय जाल्यार फक्त कुमनी जातीन ते रेझोल्युशन घेतलेलें आसा इन रिस्पेक्ट ऑफ रवींद्र भवन, आनी बाकीचे फुडल्यो प्रक्रिया मोठ्यो आसा। आनी दुसरी गजाल, गेल्या मार्चान जेन्ना आदरणीय मुख्यमंत्र्यान बजेट सादर केलें, त्या बजेटान त्या रवींद्र भवना संदर्भात प्रोविजन सुद्दां करूंक ना, एका पयशाचें प्रोविजन ना। जाल्यार आमचो म्हापशेचो आमदार सांगता की आतां फुडें त्या रवींद्र भवनाच्या कामाक सुरवात जातली म्हणून। तो खंयच्या आदाराचेर? स्वताच्या बोल्सांतले पयशे म्हणून तो रवींद्र बांदतलो जाल्यार म्हाका ती खबर ना। आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे की बजेटान त्या संदर्भात प्रोविजन नसल्या कारणान ही प्रक्रिया लोकांक फुलोवपाचें काम चालू आसा आनी परत आमच्या दोळ्यांक पाणी लावपाचें काम आसा। कित्याक 2027च्या निवडणुकी पर्यंत हें अशेंच पाणी लायत वयतलो आनी ती मतां घेवपाचो परत तेच्या पयलीं नगरपालिकेच्यो निवडणूक आहा तेन्ना सांगतलो की आपण रवींद्र भवनाचें काम सुरू केलां आनी तुमी त्या फुडें आमकां डेव्हलप करपाक तुमी आमचो हातभार तुमी दिया नगरपालिका फुडें। ती हे लोकांक तुमी बेटी दोळ्याक पानां पुसूं नाका, रवींद्र भवन येतलो म्हणून। एक आमची थिएटरां आसली, ती थिएटराचो तुमी विलेवाट केलात। आयज कोण आमचे जाणटे कोण भुरगे आसले पिक्चराक बसलेले आसले पळय, ती पिक्चराक बसपाची ती सोय तुमी नश्ट करून उडयल्यात। ती म्हापशान आमचे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव हांकां विचारूंक सोदतां, म्हापशान कितें प्रोजेक्ट आहा तो दाखोवचो जेणे करून भुरगे म्हण जाणटे म्हण वचून थंयसर आपले एन्जॉयमेंट करतले। आतां थंय खडे हांव गांवांनी पळयता की तांकां एक लायब्ररी आहा, एक तांकां ऑफिस, एक घर कशें दिल्लां, भितर ते जाणटे वचून बसता आनी कॅरम खेळटा। हांगासर कितें आहा तसलें? हांगासर फक्त तोंडाची बातां आनी आमचे म्हापशाकार ती बातां आयकतात आनी घरा कडेन संद्री घालून न्हिदतात आनी दुसरे दिसा उठले खंयच्या कडेन कांय ना, हीच परिस्थिती आहा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।